जायना politically we will go for a protest. People are POCSO कसा as a legislator what I do is that the onus is on the DG to prove that he is innocent. It is not innocent unless proven guilty. It is guilty unless proven innocent. So at the moment there is enough grounds to believe that there is a guilty person who have apprehended. So apply the section and then do it. Section सगळी लायतले. No, they victim ना. They will be never happens. Yeah. आणि आमची सोसायटी तुम्ही जाणार ना boy, grounds हा IT same grounds हा POCSO. ना एक पॉक्सो बिल सगळ्या लायतले. इवन गोवा चिल्ड्रन ऍक्ट लायतले. सेक्शन 8 कळलं तुला. सेक्शन 8 11 सेक्शन आमचे लायतले. पण आमकां मातशें कॉपरेशन जाय. ना कॉपरेशन पब्लिक इज एक पब्लिक अपरायझिंग कित्याक जाता पीपल आर अथास्ट पीपल आर आउटरीच्ड दॅट दिस थिंग इज गोइंग ऑन आनी अशें दुसरे कडेन जाल्लें आहा इट इज ऑर्गनायज्ड हियर ऑल्सो देर आर इंडिकेशन दॅट दिस इज ऑर्गनायज्ड that this is not a one-off incident. It's not one time. It is an organized. Past 2 years. अच्छा. 2 years. No, Not your fault. That is not your fault. But now that you know, you can apply the various sections of the POCSO Act. Let them fall out after that's not our fault. माझे बेगीन Apply them. it should be कित्याक तुमची credibility is at stake. I have spoken to your DG. I have told him otherwise this will escalate and become a national issue. आता ना there is national media in Goa. आम्ही राजकारणी आज bring them here. By evening आम्ही हजेरी आम्हाला येतात सगळ्या वाटतं हांव इतल्याच खातीर आयलां की एक गोंयभर अशें पसरलां की कुडचड्याचें नांव पेड्ड्यार जाल्लें आहा आनी कुडचड्यार जी रुलींग पार्टी आहा ती बलात्कारी जनता पार्टी जाल्ली आहा. हे रुलींग पार्टीचे लिडरशिपीचे प्रेशराचेर केस डायल्यूट करपाक एक एटेम्प्ट चालू आहा आनी हो एटेम्प्ट असो जावचो न्ही विक्टिमांचेर अन्याय जावचो न्ही आनीक रेलेवंट सेक्शन्स ऑफ द पॉक्सो एक्ट फ्रॉम 3, 5, 7, 9, 11, 13 and 15 ही सेक्शनां लावंक जाय आनी द ओनस इज ऑन द गिल्टी टू प्रूव हिज इनोसन्स. हो कायदोच तसो आहा. हो कायदो ताणें एप्लिकेबल करूंक जाय म्हणून हांव आयिल्लो आहा. सरकार आज सांजे मेरेन जर हें लायना जाल्यार हें एस्कलेट जातलें. गोंय कुडचड्यार येवपाक लागतलें. चलो कुडचडे म्हणटा तें जातलें आनी म्हाका दिसता कुडचड्या वयल्यान ही बलात्कारी जनता पार्टीक वखद शिकोवपाक लोक उबे जातले. कित्याक हें जें कितें जालां ताचेर इंडिकेशन अशी आसा की हें वन ऑफ इन्सिडंट न्यू हो एक ऑर्गनायज्ड रॅकेट आनी हे पयलीं आमी नेबरींग स्टेटीन प्रज्वल रेवंडा बिवंडा केस जाल्यार तसलोच प्रकार हो आसा असो दिसता. म्हाका ताजेर फुडें उलोवपाचें ना कित्याक विक्टिम्स आर इनवॉल्ड देअर फॅमिलीज आर इनवॉल्ड देअर सोशल स्टेटस एवरीथींग हेज टू बी प्रोटेक्टेड वी हॅव टू बी सेन्सिटीव टुवर्ड्स वॉट वी आर स्पिकींग. बट ओगीच म्हाका काम ना धंदो म्हणून हांव हांगा येवंक ना आनी राजकारण करपाकूय येवंक ना आनी हांव मागता कुडचड्याच्या आमदाराक की ताणें आपलो स्टँड सांगचो कितें तो कित्याक आमदारांनी येवचें पडटा म्हजो कलीग तो हांवूय बी हांगा आमदार म्हणून आयिल्लो आहा आनी मागीर गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणून आयला. हांव आमदार इतल्या खातीर आयला कायदे आमदार करतात आनी गोंयांत जे कायदे लागू आहा ते लागू सगळ्यांक खर कायदो लागपाची गरज आहा. आमकां DGP कडेन आमी हांव उलयलां. DGPन म्हाका अश्युरन्स दिला की तो हें सेक्शन लायतलो. आतां जो PI आयला आनी तो DYSP आयला ताणें तें सांगिल्लें आहा आनी आय एक्सपेक्ट द गव्हर्मेंट टू कीप इट्स वर्ड. इफ दी डजंट कीप इट्स वर्ड देन मागीर कितें तें आमी करचें पडटा. आयचे दिसान हें जावंक जाय इमिजिएटली जावंक जाय एक वरान जावंक जाय पूण पळवाट एक्युजाक पळवाट दिवंक जायना. एक्युजाक भरपूर पॉलिटिकल प्रोटेक्शन आसा हें क्लियर जाल्लें आहा आनी BJP इतली लेवलाचेर पावल्या की तांचे कार्यकर्ते हे लोकांचे भुरग्यांचो दुरुपयोग करून तांकां आनी खंय वयर पास ऑन करतात असो पसून भंय हांगा लोक व्यक्त करता. हें आयकून म्हाका वीट आयिल्ली आहा आनी हाजेर उलोवप म्हाकाय सोबना पूण हें खरी खबर अशी जाल्या म्हणून उलोवचें पडटा. हांगचो आमदारय आमचो भारतीय जनता पार्टीचो आसा आनी तुमी पुलिशेन आतां म्हणलें की
सीएमाक खंय तरी प्रेशरायज जाता हय. सो कितें ना म्हणटा आमदारान आपलो स्टँड क्लियर करपाक जाय. आमदार ना हातून कित्याक ताजो इन्वॉल्वमेंट ना. कित्याक हांगा कुडचड्यार BJP A आनी BJP B आहा, 2 BJP आहा आनी BJP बी तांचे पावर बरोच आहा. तांचे प्रदेशाध्यक्षा कडेन तांचो पावर आहा आनी मुखेलमंत्र्या कडेनूय तांचे बरो वोट आहा. सो ताजे खातीर आमदारान आपलो स्टँड क्लियर करूंक जाय, नाजाल्यार आमदाराचेरूय पेंट ब्रश लागतलो. लागप साहजीक आहा. आतां फातोर्डान जर अशें जालें आनी हांव म्हजो स्टँड सांगना जाल्यार कोणूय येवन फातोर्डा आमदार इनवॉल्ड आहा म्हणून गाळी म्हणूंक शकता. सो आमी राजकारणांत आसतना आमी वी हॅव टू कम क्लीन अँड आय थिंक दॅट इज द ड्युटी ऑफ एवरी रायट थिंकींग सिटीजन एज वेल एज अ लेजिस्लेटर. सी काल जी घटना जाली हाच्या वयल्यान एक गोष्ट सिद्ध जाता की हे प्रमोद सावंताचे एडमिनिस्ट्रेशन हे टोटल कॉलेप्स जाला. पुलीस आपली ड्युटी करना आणि लोकांक रस्त्यार देवचे पडटा. काल जेन्ना हो इश्यू जालो, जेन्ना मिडियाचेर आयले तेन्ना लोक हांगा आयले तेन्ना हांव PI कडेन उलयल्लो. PIक सांगिल्लें सो मोटो तूं एक केस रेजिस्टर कर. पूण रातची 10-10:30 जाली तरी तो रेडी ना. आणि जेन्ना लोक उठले, जेन्ना कुडचडेचे मॉब जेन्ना आयले तेन्ना ताणें भिवून ती केस रेजिस्टर केल्या. सो हाज्या वयल्यान कितें सिद्ध जाता की कोण तरी, खंयचो तरी मंत्री काय मुख्यमंत्री काय कोण पार्टीचो प्रेसिडेंट ताचेर प्रेशर घालता हें म्हाका दिसता उघड जावपाक जाय. बट लुकींग एट द सेन्सिटिव्हिटी ऑफ द इश्यू म्हाका दिसता हातून मायनर्स इन्वॉल्व आसा. आतां आय थिंक लेट्स नॉट पॉलिटिसायज दीस इश्यू. पूण म्हाका दिसता हाचेर फेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आमी आनी आतां गोवा फॉरवर्ड तांचे प्रेसिडेंट आमी मेळपा आयिल्ले PI आनी वी हॅव डिमांडेड की पॉस्कोचे सेक्शन 3, 5, 7, 9, 11, 15 हे लावचे. कित्याक सगळ्या जनतेक खबर आसा की मायनर्स हांगून इन्वॉल्व आसा आनी तो PI फेल टू अंडरस्टँड. तो सांगता विक्टीम कोण ते आपल्याक खबर ना. हाजो अर्थ हाजे CID डिपार्टमेंट फेल जाल्लें आसा. जेन्ना लोकांक सगळे डिटेल्स खबर आसा तेन्ना पुलिसाक कशें कळना. सो म्हाका दिसता एक तर ह्या सरकाराचे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह फेल जाला. कित्याक आमी हांगा पळयता वुमन्स कमिशनाचो कोण अजून ना, चिल्ड्रन्स हाजो कोणूच ना. अरे दीस इश्यू इज सो सेन्सिटिव्ह. इमॅजिन करा ती मायनर भुरगीं, तांच्या फॅमिलीचेर आज कितें परिस्थिती जाली आसतली. म्हाका दिसता गव्हर्नमेंटान तांची प्रायवसी हॅज टू बी मेंटेन. द विक्टिम्स जे कोण आसा तांची सुरक्षा एज वेल एज तांची प्रायवसी. आणि आय थिंक तांचे काउन्सिलिंगूय जावपाक जाय. वेर इज द एज्युकेशन डिपार्टमेंट? तुम्ही दीस इश्यू इज नॉट पर्टेनिंग ओनली टू कुडचडे. आय थिंक दीस इश्यू हे अश्यो म्हाका दिसता कितल्योश्यो केसी गोंयभर आसतल्यो ज्यो लोक म्हाका दिसता प्रेशराचेर दामून दवरता. म्हाका दिसता हाजो खुलासा जावपाक जाय. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक एक चेतावणी, सिद्धी नायका भशेन ही केस करनाका. आमी ताका आतां विजय सरदेसाय DGP कडेन उलयला. ताणें एश्युअर केलां की अंडर पॉस्को एक्ट आपूण ते लायता. जर तर लायना आनी जर तर ह्या केसीचे जर तर सारखे जर तर निकाल येना जाल्यार म्हाका दिसता गोंय बंद करून सगळे गोंयकारांक कुडचड्यार हाडचे पडटले. कित्याक दीस इज लायक अ नॅशनल इश्यू. आणि हातून म्हाका दिसता हांव BJPच्या सगळे पदाधिकारी, तांचो अध्यक्ष, तांचे कोण सो कॉल्ड हेंचमॅन हांकां चेतावणी दिता की ह्या केसीन तुमी मेतेर जायनाका. आमकां इन्फॉर्मेशन आसा की PI कंटिन्युअसली फोन येता, प्रेशर येता. बट इमॅजिन ज्या व्यक्तिमाचेर जी एक घटना घडल्या तांची परिस्थिती तुम्ही अंडरस्टँड जाया. एक फॅमिली आवय बापायची त्या भुरग्याची आज परिस्थिती किती जातली. मायनर भुरगीं ती सगळी. सो आय थिंक हातून एज्युकेशन डिपार्टमेंटान सुओ मोठो हांगा येवपाक जाय आशिल्लो. एकटोय मनीस दिसना. वुमन कमिशनाचो एकटोय मनीस दिसना. चायल्ड कमिशनाचो एकटोय दिसना. सो हे सरकाराचे एडमिनिस्ट्रेशन खंय पावलां. आता 3 दीस जाले मिडियाचेर आयला. कालच्यान येदो व्हडलो बोवाळ जालो. काल आयतार म्हणून हे सगळे कमिशनर न्हिदले आसतले काय पार्टेक गेले आसतले. पूण आज सोमारा सकाळी हांगा एज्युकेशन डिपार्टमेंट, तुगेले चायल्ड डिपार्टमेंट आणि वुमन्स डिपार्टमेंट शुड हॅव बीन हियर. नोबडी इज देयर. नॉट इवन द DYSP इज हियर. तो PI बसला. सो यू कॅन अंडरस्टँड द सेन्सिटिव्हिटी ऑफ दीस मॅटर. हे सरकार खंय तरी ही केस दामपाक सोदता. वी डिमांड दॅट अ फेअर इन्व्हेस्टिगेशन हेज टू हॅपन. आणि जो मेरेन हाचो निकाल येना वी विल नॉट कीप क्वाईट. परत एकदा आय थिंक द प्रायवसी अँड द सेफ्टी ऑफ दीस विक्टिम हॅज टू बी अटमोस्टली टेकन केअर बाय द गव्हर्नमेंट. सेक्स स्कॅन्डल केस कुडचड्यार गाजता 2-3 दीस जाले.
तुम्ही आयज बायलाचो एकवट गांवान आयज तुमी PI कडेन उलयल्या DYSP हाजेर तुमी कितें सांगलें? हांवें PIक रिक्वेस्ट केला की पॉक्सो ॲक्ट लायचो म्हणून, कारण कोणाच्यानी व्हिडिओचेर आपले कोणाचे फोटो घेवन इन नॉट एक्सेप्टेबल पोजिशन घेवन ते दवरपाक स्टोर करपा जायना, न म्हणल्यार ते सर्क्युलेट करपा जायना, न म्हणल्यार ते कोणाकूय दाखोवपा जायना. हेका पॉक्सो आनी ती भुरगीं जाल्यार ताका पॉक्सो ॲक्ट लागताच लागता. पूण हांवें एक रिक्वेस्ट केला, ताणें आपलें काम करता म्हणून वचन दिलां आनी करतले बी ते, कारण हांव वळखता हे पुलिशेक, ते करतले बी. तो पर्यंत म्हजी एक मागणी आसा, जे चेडवांचो तांणी फायदो घेतला, जे चेडवांक आनी खरें म्हणजे चेडवांक आवडचें न्ही तांणी फायदो घेतला तो, हांव तांकां वचन दितां की खंय पुलीस स्टेशनाचेर येवपाची गरज ना. म्हाका जर कॉन्टेक्ट करीत, हांव क्वायटली तांचो स्टेटमेंट घेवन जो आधार पुलिसेक जाय वेरियस सेक्शनाचेर एक्शन घेवपाक, ते पुलिसेक एक वाव मेळटलो करपाक. हांव कडकडीत मागणी करता लोकां कडेन की तांणी फुडें येवचें. चड करून पेरंट्सां कडेन हे गोंयभर जातलें फाल्यां. आमकां नाका की आमची चेडवां वायट संघटीत पडली आनी वायट तांचो फायदो घेतलो. ताका लागून वन्स मोर हांव पेरंट्साच्या काळजाक हात घालून सांगता, प्लीज फुडें येयात, म्हाका मेळात, एक कंप्लेन करा. चेडवाचें नांव न म्हळ्यार खंय येवचें ना, चेडवाचे पालक कोण ते येवचे ना, गांव खंयचो ते येवचे ना, ते कोण ते येवचे ना, ताची वर्सां येवची ना, ते खंयच्यान ताका व्हेलें ते सुद्दां येवचे ना. कॉन्फिडेन्शियलिटी आज पर्यंत म्हजे संघटनेन प्रत्येक विक्टिमाची राखल्या आनी आमी राखतली. मॅडम तुमकां एक दिसनात व्हिडिओ प्रमाणे एविडन्सा प्रमाणे कंप्लेंट रजिस्टर केल्ली आसा, सो तेच व्हिडिओ बेजाचेर ते विक्टिमाक हें करपाक शकना, तुमी वचून हें करपाक शकना पूण विक्टीम तो. तातूंत एक बाजू आयल्या, बाजू म्हणजे IT ॲक्ट आयला. IT ॲक्ट लागता, दोनूय सेक्शनां जी पुलिसेन लायल्या IT ॲक्टाची ती बरोबरच आसा. पूण ताका दाग दिवपाक, ताचेर सारको कारवाय जावपाक ताका पॉक्सो ॲक्ट लावपाकूच जाय. आनी म्हजी मागणी परत एक फावटी पेरंट्सां कडेन फाटीं रावं नाकात. प्रत्येक भुरगें गोंयचें कुडचोरेचें ते खंयचेंय जावं, ते आमचे भुरगे गोंयचे भुरगे, आमी ताका रक्षा करपाकूच जाय. साहेब, सोहम सुशांत नायक जो एक्यूज आसा ताका सेक्स स्कॅन्डला लागून व्हिडिओ एविडन्सा अरेस्ट केल्लो आसा. सो अवधा वेगास आयिल्ली, विजय सरदेसाय आयलो आनी तशेंच अमित पटकर आयिल्ले. सो तुमकां कितें सांगलें तेंच्यांनी डिमांड कितें आहा? तांचो डिमांड आसा की ताका आमी कमी सेक्शनां लायल्या म्हणून. पूण जशें जशें इन्व्हेस्टिगेशन आमचें चालू आसा पळय, जसो जसो आमकां एविडन्स मेळटा त्या प्रमाणे आमी ती सेक्शनां एड करता. सो आमचे कडेन आतां एविडन्स आयिल्लो आसा, त्या प्रमाणे आमी ताका पॉक्सो ॲक्ट आनी गोवा चिल्ड्रन ॲक्टाची जी स्ट्रिक्चर आसा सेक्शनां ती आमी एड करता आतां. सर काल कित्याक केल्लो नाशिल्लो? काल आमचे कडेन एविडन्स नाशिल्लो, मागीर रातचो लेट लायट आमचे कडेन एविडन्स आयलो, ताजे वयल्यान हें करतलो. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक जे ज्यो कोण विक्टीम आसा तांकां अपील करपाक सोदतां की ही ज्यो विक्टीम आसा पळय न्ही, तांकां आमची ज्यो मॅडम आवडा वेगास आसा तांचे कडेन तुमी आमकां जर तर तुमकां जर तर पुलिसाचेर भरवोसो ना जाल्यार ते मॅडम आवडा वेगास आसा ताजे कडेन तुमी स्टेटमेंट रेकॉर्ड केलो जाल्यार आमकां मातशें बरें पडटलें, कित्याक आमची केस स्ट्रॉंग जातली. आनीक हांव सगळ्यांक अपील करपाक सोदतां की हें तुमचें आयडेंटिटी खंयच रिवील जावपाची ना, कित्याक आमी तांकां पुलीस स्टेशनार सुद्दां हाडना. ती एक सिक्रेट जाग्यार वतली आनी आमची जे लेडी पुलीस ऑफिसर आसा इन सिवील ती तांचे हें करतले. म्हणजे तांकां ते पुलिसाचो ते सर्कमस्टन्सीस आसा पळय पुलीस स्टेशनाचे, ते तांकां पुलीस स्टेशनार आयल्या भशेन कळपाना तांकां. ते आर घरा जाल्यार घरा आमी येता म्हणल्यार आवडा वेगास आनीक आमच्यो ज्यो पुलीस ऑफिसर आसा लेडी पुलीस ऑफिसर इन सिवील युनिफॉर्मान सुद्दां ना, ते येवन चुपचाप आमी हें करतले. आनीक स्टेटमेंट फक्त आमकां जाय, आमकां तितलेंच जाल्यार आमची केस स्ट्रॉंग जातली आनी असली प्रकरणां जी सोसायटीक जाता ताजेर आमकां आळा घालपाक आमची मदत जातली. कोर्टाक आतां ताका रिमांडाक व्हरतले मेळटा.
आसता आनी आतां कितें सांगले कडेन आसता आमचे कालच्यान तेच आसलेले आनी ती सेक्शनां लायल्या ती नॉन बेलेबल पूण आमकां अशें दिसतालें की ती काल सेक्शन लायली ती तेंगेली बेल जातली म्हणून फाल्यां पूण आतां आमगे विजय सरदेसाय बाब फातोर्डा एमएलए आयिल्लो मेवदा मॅडम आशिल्ली भितर अमित पाटकार येवन गेलो सो आमी प्रेशर घातलो विजयान डायरेक्ट डीजी फोन मारून पीआयक उलोवपा दिलें सो आतां ताणें सांगलें आमकां पॉस्कोची सेक्शनां लायता म्हणून सगळीं सो आमी रावले आतां न्यू एफआयआर कॉपी आमकां मेळटा म्हणल्यार सो आतां पॉस्को सेक्शनां लायता खंय तो आनी थोडे म्हणल्यार आमच्यान जे कितें एविडन्स दिवपा जातालो तो आज आमकां फ्रेश एविडन्स कितें आशिल्लो तोय तांकां दिला आमी सो आतां पळोवया पुलीस कितें करता ताजे मुखार तुमी कितले टायम कितले दिले टायम म्हळ्यार आतां आमी 1-2 वरां भितर एक्चुअली आमकां कॉपी मेळपा जाय फ्रेश एफआयआराची विथ पॉस्को एक्ट जितले जितले सेक्शन लावपाय ती सेक्शनां लावन आमकां आतां कॉपी मेळपा जाय सो आमी रावतले हांगा आमकां आनी कांय ना हें आतां हें सामकी प्रायोरिटी जाली आमगेली कित्याक आमगे कुडचड्याचें नांव सामकें गोंय भर घाण जालें आसा आनी आतां आमी जेन्ना उलयताले तातूंत भितर आनी मोठी थोडी नांवां एक्सपोज जाल्या सो हें जें रॅकेट एक भुरग्या पुरतें ना हाजें झाड भरपूर व्हडलें आसा आनी आमकां आतां भितर अशें कळून चुकलां की हातूंत भितर बरी व्हडलीं नांवां आसा सो आतां ही पुलिसाची जबाबदारी डीप वचून इन्व्हेस्टिगेट करून जे कोण रुटा भितर वचून हें फूल व्हडलें जें झाड आसा तें अप्रूट करपाची पुलिसाची जबाबदारी डीवायएसपी आयिल्लो ताणें आमकां अश्युरन्स दिला सो आमच्यान कितें जाता तें आमी एविडन्स दिता तांकां आनी आमचें चालूच आसतलें टील ईच एंड एवरी पर्सन हू इज इनवॉल्ड इन दीस केस जो मनीस भितर इनवॉल्व आसा ताका पुलीस स्टेशनार हाडून ताजेर जे कितें कायद्यान कारवाई करपाक जाय ती कारवाई जेन्ना म्हळ्यार पुलीस करना तेन्ना म्हळ्यार आमचें शेड्यूल होच आसतलो आमी डेली हांगाच येवन बसतले आनी आमी तांकां सांगलां कित्याक आतां ती पॉस्को सेक्शनां लावन जर आमकां कॉपी आज म्हळ्यार मेळूना जाल्यार रातचे आमी फूल गोवा बंद विजयानूय सांगलां बाकी सगळ्यांनी अमितानूय सांगलां फूल गोवा बंद करपाचो आमी हें करतले अपील करतले लोकां कडेन